ही आमच्या गोंयच्या सरकारची आमची ही मच्छी वाहिनी जी आमचे प्रत्येक तालुक्यांक दिल्ली आसा. गोंयांक ही आतां ही आमच्या फोंड्याक ही आनी आमचो म्हागेलो मित्र पयलूचो सुबरायडू आतांच न्हू खूब वर्सां पासून तो हांगा आसा. पयलू मिलिटरी आनी तो मिलिटरी हो मनीस हे तो नुस्तें घेवन सगळ्या फोंड्याक घेवन भोंवपा लोकांची सोय जावची म्हणून ते घेवन वतलो तो आनी बरें बरें नुस्तें हाडटलो. बरें बरें लोकांक नुस्तें दितलो बरें बरें सगळें. आनी सुंगटो दितला सरपंच आसा एक पंच आहा पळय म्हणजे सगळें आसा आनी तुका हे सगळें पत्रिका हे सगळें नुस्तें घालता. आनी आमी गेलो आयज गेले कितें लोकांनी सोमराचें नुस्तें खावचें म्हणून. आज जी मत्स्य वाहिनी डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज यांनी आज यांची जी व्हेकल इको फ्रेंडली जी व्हेकल आसा हिजे आज गाडीची चावी किऑस्क मुवेबल किऑस्क हेची चावी आज ऑनरेबल मिनिस्टर श्री V.S. नायक सरान जे एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा यांनी चावी सुबरायडू जे बेनिफिशरी आसा हिने अप्लाय केले आनी हे फक्त ही जी स्कीम आसा ही सगळ्याक प्रत्येकाक जे फुडें वचून आपले बिझनेस करपाक सोदता वाडोवपाक सोदता तांकां एक ही व्हेकल जेणे करून तांकां सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर सेल्फ रिलायंस जावपा खातीर स्कीम गोंय सरकारान फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत ही केल्ली आसा आनी हेजे आज बेनिफिशरी सुबरायडू जे तांकां आज ही मेळ्ळा किऑस्क आनी मुवेबल किऑस्क हातून सगळ्या वाठारांत फोंड्या भितर ते नुस्तें घेवन आनी हातून भितर तांकां एक फ्रिजरय आसा भितर जे हांगा वयर सोलर पॅनल आसा टेम्पोचे वयर हातूंतल्यान तांकां ती इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय जातली थ्रू सोलर पावरांतल्यान. सो हे इको फ्रेंडली फूल व्हेकल आसा प्लस भितर नुस्तें दवरपाक फ्रिजरय आसा. सो हे लोकांक बरें नुस्तें मेळपा खातीर फ्रेश नुस्तें मेळपा खातीर बरें नुस्तें मेळपा खातीर हे ताका एक गव्हर्मेंटान फिशरीज डिपार्टमेंटान जी सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर ही व्हेकल दिला ते आज तेचे ताका चावी दिला ऑनरेबल मिनिस्टर आनी तांकां जे सुबरायडर हांकां कॉंग्रेच्युलेट करता बेस्ट विशीज दिता आनी असो तांचो धंदो आनी ग्रो जावचो इतलेंच सांगता आनी दवरता सगळें.